back to Ingwa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant greeted Goans on Ganesh Chaturthi, encouraging people to buy local and strengthen the vision of self-reliant Goa. नमस्कार. हांव म्हज्या समेस्त गोंयकार भाव भयणीक चवथीच्यो म्हणजेच गणेश चतुर्थीच्यो सगळ्या जाणांक हुनहुनीत परबी भेटयता. 1.5 दिसाची चवथ, 5 दिसाची चवथ, 7 दिसाची चवथ आणि सार्वजनीक गणेश उत्सव 11 दिसाचो गणपती व्हडा उमेदीन गोंयकार आमच्या चवथ मनयता आसतना दिता. गणपती बाप्पा सगळ्यांच्या घरा येता आणि व्हडा उमेदीत 1.5 दीस, 5 दीस, 7 दीस सगळे जाण गणपतीचे पूजन करता. चवथ म्हणजेच आमी म्हणटा की संस्कृतीक जवळ आशिल्लो हो सगळ्यात व्हडलो उत्सव. जर तुम्ही पळयशात जाल्यार चवथीचो गणपती हो आमच्या चिकण मातये पासून करतात आणि समेस्त सगळ्या गणपतीच्या शाळेंनी गणपतीची मूर्ती तयार करपाक 2 महिन्या पयलींच सुरवात जाता. सगळे जाण ह्या चिकण मातये पासून गणपतीत आपल्या घरात हाडटात. आमी म्हटलां की पीओपीचो गणपती कोणीच आपल्या घरात हाडचो न्हू आणि हांगासल्यान सुरू जाल्ली ही चवथ माटोळी आसतली, फळां आसतली, फुलां आसतली, ही आमच्याच सैमात, आमच्याच ह्या पुराय गोंयांत सगळ्या माटोळीची म्हणजे फळां फुलां आसतली किंवा पत्री आसतली ही हांगासरूच जाता. म्हणूनच हे निसर्गा कडेन आशिल्लें एक नातें आमी घटमूट करता. गेली कितलीशीच ही परंपरा गोंयांतले गांवागांवांतले लोक पुराय पत्रीच्या रुपात हाडपी सगळीं फळां आनी फुलां आणि माटोळीच्या रुपात हाडपी सगळीं फळां फुलां आमी सगळे जाण माटोळेक बांदता, गणपतीच्या कडेन दवरता आनी ती पळयता. कितलेशेच जाण तर चवथीक वेगवेगळी कॉम्पिटिशनाय ऑर्गनायज करता. माटोळेचें कॉम्पिटिशन, गणपतीचो देखाव्याचे कॉम्पिटिशन्स, फळां फुलांचे कॉम्पिटिशन्स आणि त्या निमित्तांत आज गोंयांतले युवक युवती हातूंतल्यान वांटेकारी जाता आसतना पळयता. परत एकदां निसर्गा कडेन आमी हे सगळे जाण व्हरता आनी हो उत्सव मनयता आसतना तितक्याच व्हडा उमेदीन मनोवचो, निसर्गाची जतनाय आमी घेवची. खंयसरूच उत्सव मनयता आसतना म्हणजे गोंयांतलो निसर्ग बिगडचो न्हू हाची चत्राय आमी घेवप हें खूब गरजेचें आसा. चवथीच्या निमित्तांत आमी पळयता नेवऱ्यो आसतल्यो, लाडू आसतल्यो अशाच विविध प्रकारचो म्हणजे खाद्य पदार्थ आमच्या घरांनी करतात. वेगवेगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी तयार केल्ले खाद्य पदार्थ आज मार्केटांत अवेलेबल आसा आणि हे सगळे मार्केटांतले गोंयांतल्या लोकांनी हांच्याच कडल्यान घेवचे हें आमी प्रोत्साहन करपाक जाय. आमी सातत्यात वोकल फॉर लोकल हाजेर आमी भर दिता आणि म्हणून तर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या स्वप्नांतलो आत्मनिर्भर भारत आमी स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना 2020 पासून स्वयंपूर्णतेक पूरक अशी चवथ आमी सगळे जाण मनयता आणि ताका लागून गणपती, माटोळी किंवा चवथीचो विविध खाद्य पदार्थ हे आमच्या महिला भगिनी कडल्यान आमी सगळे जाण विकत घेता आणि स्वयंपूर्ण चवथ मनोवपा खातीर आमी सगळे जाण ताजेर भर दिता. परत एकदां हांव समेस्त आमच्या गोंयकारांक आणि भारतभर आशिल्ल्या सगळ्या लोकांक चवथीच्यो हुनहुनीत परबी भेटयता, गणेश चतुर्थीच्यो खूब खूब परबी भेटयता आणि गणपती बाप्पा सुख करता, दुःख हरता तोच आसा म्हणून सगळ्यांक सुख दिवपी आणि सगळ्यांचें दुःख हरण करपी असो हो गणपती आसा. गोंयांत सगळ्यात व्हडलो उत्सव म्हणपाक कांयच हरकत ना. प्रत्येक जाण आपापल्या घरात हो गणपती हाडटात आणि परिसरांतले पुराय सगळ्या धर्मियांचे लोक प्रत्येकाच्या घरात येवन मागीर तो क्रिस्तांव आसूनी, मुस्लीम आसूनी व्हडा उमेदीत ह्या उत्सवात सहभागी जाता.